आमकां जाय आमकां जाय आमचे माड आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचे माड आमकां जाय। हांगा जे 200 कोकोनट ट्रीज आसात त्यो सदांच तांकां एक थ्रेट आसता गव्हर्मेंटा पासून की केन्ना कापत केन्ना हें करत। लास्ट टायम हांगा येवन ते स्टॉप केल्ले आनी आतां जर पळयलें तुमकां हांगा सगळ्यांक माती मड सगळे फिल्ड्स फिलिंग चालू आसा आनी 4-5 कोकोनट ट्रीज त्यो फुडें ज्यो दिसतात त्यो कट करपाचे आसात। एक ऑलरेडी माड मारिल्लो आसा तेन्ना आमकां गव्हर्मेंटान एश्युरन्स दिलें की ते कापचे ना म्हणून। आतां परत हांगा हें चल्लां सो ते मेरिडियन करून सायडीन हें मारलें म्हणून आमकां हरकत ना पूण ताच्या खातीर ही गोंयची जी सुंदरकाय आसा माडा खातीर आसा आनी हे गिरीचे माड आमकां केन्नाच दिवचे ना हाच्या खातीर आमकां परत परत रस्त्यार येवचें पडटा। हे गिरीचे माड वाचोवपाक खूब प्रयत्न करता आनी फाटले खेप आमी जेन्ना प्रोटेस्ट केल्लो हांगा तेन्ना आमकां सांगिल्लें गेलें की हांगा हे माड कट करचे ना म्हणून आनी हांगा पॅरलल रोड वयतलो म्हणून। सो आतां आमी जमला की गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करपाक आमकां खबर ना सारकें की हांगा हे माड कशें कितें तांचो प्लॅन आसा तो काय हें ना माती भरलेली आमकां पळोवपाक मेळटा। सो आमी मागता की हे माड आसा ते आमची गोंयची आयडेंटिटी आसा आमची ट्री गोंयची ट्री म्हणून हे गव्हर्मेंटान सांगिल्लें आसा हे माड सारकें वाचोवपाची गरज आसा। हे डिस्ट्रक्शन हे चालू केलां हेंच्यांनी गव्हर्मेंटान आहा जस्ट हांव इतकोच मागपाक सोदता की गव्हर्मेंटा कडेन की बाबा वॉट एवर इज हॅपनिंग बी इन लिमीट एंड यू ऑल कॅन डू इट वॉट एवर इट इज एंड करपाचें तुमी समज हांगासर वाडयतले फुडें कितें करतले सो सगळ्याकूच तुमकां असो स्पेस मेळपाना की हांगासर पणजे पर्यंत तुमी रोड वायडींग करतले। सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तुमी अशें सारकें बरें प्लॅनिंग करून मागीर तुमी ही प्लॅन तुमचो एक्झिक्यूट करपाचो की खंय कितें करपाक जाय आनी खंय कितें करपाक नाका।